चिखलेच्यान म्हाका 12 आंबे दिल्ले म्हणटकीच तातूंतले 4 खाले आनी उरिल्ले 8 आंबे जे मुरगांव तालुक्यांत चिखली गांव आसा, जो गांव आज आमकां एक थंय लागींच वयर विमानतळ आसा आनी नवे नवे कॉलनी थंय येवपाक लागल्यात. थंय जिवाश्म म्हणजे थंय शिंपल्यो मेळटात ज्यो दाखयतात की थंय दर्या 6 ते 8 हजार वर्सां पयलीं बरोच उंच आशिल्लो आनी त्या भागान मोतयाचे शिंपलेय काडटाले असो इतिहास आसा. म्हणटकीच त्या चिखली अशा वैशिश्ट्यपूर्ण गांवांत हे आंबे हाका खूब सूम आसतात आनी सोदून हाडचे पडटात आनी ते गोड आसतात. पूण कातरतकीच कळटा की हाका सूम आसा म्हणून. सूम आसप वायट ना, उलट खावपाक मजा येता आनी ते सुतां आसता ती सगळीं कुशीन कुशीन काडपाकय मजा येता. म्हणून म्हाका बरें दिसलें की हे वैशिश्ट्यपूर्ण आंबे, बाकीचे जे मानकुरादाचे आंबे आसता तातूंत थोडे आंबे आसता तातूंत सुतां खूब आसतात, तातूंत मध्यम किंवा कमी प्रमाणान जरी आसली तरी ती सुतां आसतात, सूम आसाच हांच्या भितर.